झाले सगळ्या प्रेस भावा भयणांक माय मोगाचो येवकार. आयज प्रेस कॉन्फरन्स आमी तुमकां मुद्दाम आपयल्ली आसा. पयलू म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक प्रेसाक तशेंच गोंयचे खुबशे जाण म्हाका कॉन्टॅक्ट करपाक सोदताले, पण कांय कारणाक लागून जावं मेडिकल रिजन्साक लागून म्हाका गोंयच्या भायर आसलो हांव, आनी ताका लागून तुमकां आन्सर करपाक मेळोंक ना. पण तुमची माफी मागता, कित्याक खुबशे प्रेस बसून म्हाका कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयास तेंच्यांनी केलो, पण तो त्या टायमार जालो ना. खुबशे प्रश्न हेज्या मदीं उपस्थित जाले. पण आयची जी प्रेस कॉन्फरन्स आयज हांव तुमकां ब्रीफ करतलो, ती बेजिकली आनी मेनली जो लेजिस्लेटीव ड्युटीज जी बिंग अ आमदार, एक रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचो आमदार जो आसा, तेज्या ड्युटीज कितें आसा आनी ह्यो ड्युटीज कश्यो फुडें व्हरपाक जाय हेज्या बाबतींत आसा. आनी तेकाच लागून आयज ही मेनली आमी प्रेस कॉन्फरन्स तुमकां आपयल्ली आसा. आमी पळयता की गेल्या त्या बजेट सेशन जालें आनी बजेट सेशनाक खुबशे प्रश्न उपस्थित येयल्ले आसा आनी सडनली ते बजेट सेशन कटेल जालें. तितून खुबशे बिजनस जो आसलो तो बिजनस आमकां दिसून येयलो आनी तितून मेन बिजनस जी आसली ती बिलां आसली. आतां प्रायवेट मेंबर्स बील ह्या बिला फाटल्यान खुबशे जे एक्सपर्ट्स आसा, ह्या एक्सपर्ट्सांनी आमचें काम केल्लें, खुबशे जाणांनी आमकां मदत केल्ली आनी तेकाच लागून हिस्टॉरीक अशें जे सेशन आसलें ते सेशनाक 6 बिलां आमी घातलेलीं. आनी ती 6 बिलां जी आसा ती आमच्या पक्षा द्वारे आनी म्हाजे द्वारे ह्या विधानसभेन गेल्या त्या विधानसभेन आमी टेबल केल्ली. आतां तुमी पळयता आसतले की 6 बिलां कसलीं आनी कित्याक लागून. आयज आमी पळयता की गोंयान अंदाजबंदीचो कारभार चालूच आसा आनी गोंय सोंपता कशें दिसता, आनी हें गोंय सांबाळपाक आनी गोंय फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून ही बिलां आसलीं. गोंयच्या हक्काक लागून, गोंयकारांच्या हक्काक लागून ही बिलां आसलीं. आनी तितून आमी 6 बिलां जी घातलेली, तितून द TCP अमेंडमेंट बील 2026 हें बील घातलेलें. तितून आमी म्हणटाले की 39A जो सेक्शन हाडलेलो आसा आनी अंडर 39A तुमी पळयता आसतलो गोंयचे कितल्योश्यो जमनी लँड यूज चेंज जाता आनी गोंय काबार जाता. हें स्क्रॅप करचें आनी हो 39A जो अमेंडमेंट आसा तो काडून उडोवचो, हें आमी ह्या बिलान घातलेलें. दुसरें जें बील आहलें द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन बील 2026, ह्या बिला अंतर्गत हें तेजे पयलींच्या सेशनानूय घातलेलें आनी ह्या सेशनानूय घातलेलें, कित्याक हें वन ऑफ द बजेट सेशन व्हडलें सेशन आसतलें अशें जेन्ना आमकां दाखयलें तेन्ना हेंय आमी बील घातलें. तितून आमी म्हणटा की गोंयच्यो जमनी ज्यो आसा त्यो प्रोटेक्ट करपाक जाय, कन्जर्व करपाक जाय, फुडल्या पिळगेक दवरपाक जाय. कितें जाल्लें आसा, आतां इतलीं वर्सां जालीं गोंयाक आजून पर्यंत असलो कायदो ना जो गोंयच्यो जमनी सारके पद्दतीन प्रोटेक्ट करतलो. सो हेका लागून हें बील आमी घातलेलें आनी हें आमची बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ही आमची जबाबदारी जाता की हें बील फुडें व्हरोन हें पास करून हाडपाक, आनी प्रत्येक जो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा त्या रिप्रेझेंटेटिव्हाची हो अधिकार जाता. तिसरें बील जें आहलें तें गोवा खाजन लँड बील आसा. आतां खाजन लँड प्रोटेक्शन बील हितून आमी कितें म्हणटा, आयज तुमी पळयता आसतले खाजनां आमची काबार जाता. खूब जाण व्हिडिओ काडटा, आमी व्हिडिओ काडलेले, आमी प्रेस बायट्स दिल्यो. शेतकार जे आसा तुमी पळयला आसतले शेतकारांचो जो बजेट आसा तो सामको कमी करून उडयल्लो आसा आनी 2% कमी असो बजेट शेतकारांक गावल्लो आसा. आनी हितून आमी डिमांड केल्लो की खाजन लँड प्रोटेक्ट करपाक लागून, कित्याक गोंयची जमीन 18,000 हेक्टर जमीन गोंयान आसा आनी ही जमीन खाजन शेतीची जमीन जी आसा ती प्रोटेक्ट आनी फुडल्या पिळगेक प्रिजर्व करपाक लागून आमी खाजन लँड अशें हें बील आमी गेल्या त्या विधानसभेन टेबल केल्लें. चवथें जें बील आहलें द गोवा एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्शन बील आहलें. हितून खुबशे जे चार्टर्स डिमांड जे आसले ते डिमांड्स हितून घातलेले आनी एग्रीकल्चर लँड ज्यो आसा त्यो एग्रीकल्चर पद्दतीन उरच्यो अशे डिमांड सगळे आयज कितलेशे आमचे बरे मागपी आसा हेंच्यांनी हे टेबल दिल्लें. मेन करून जो आमचो रिटायर्ड जस्टीस फर्दीन रिबेलो आसा तेंच्यांनी हे बिलाक आमकां दिल्लें. तितून आमकांय कितें दिसतालें तें एडिशनल आमी करून हें बील आमी टेबल केल्लें. फुडें आमी पळयता की गोवा पंचायत राज एक्ट हितून एक अमेंडमेंट आमी मागलेलें आनी तितून अमेंडमेंट कित्याक लागून तुमी पळयता आसतले गोंयान आयज प्रत्येक गांवांनी व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येता. आमचे लोक ग्रामसभेक वयता, ग्रामसभेक प्रश्न मांडटा की मेगा प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत येता म्हणून, पूण ते मेगा प्रोजेक्ट गांवांत येयले बसून नाजाल्यार
तांकां ओपोज करपाक लागून सारको अधिकार मेळना, कित्याक तुमकां ग्रामसभेक कांयच ना. टीसीपी डिपार्टमेंट जावं बाकीचे डिपार्टमेंटाच्या थ्रू ते मेगा प्रोजेक्ट अप्रूव्ह जाता, मागीर उदकाची समस्या जाता, थंय सिवरेजाची समस्या जाता, रस्त्याची समस्या जाता. सो सगळ्यो समस्या आसा त्यो ग्रामसभेन हे उलोवपाक मेळचें म्हणून आमी एक एमेंडमेंट जे द गोवा पंचायत राज एमेंडमेंट हितून आमी मागलेलें. 6वें जे बील आसा हें खूब गरजेचें, तें म्हणजे द गोवा रिवर कन्जर्वेशन एंड मॅनेजमेंट बील. आतां हेका आमी शॉर्ट फॉर्म गोरेका बील म्हटलें. आतां गोरेका म्हटल्यार कितें, जे तरेन आयज उदक तुमकां पळयता आसतलें ग्रावंड वॉटर आमचो डिप्लेट जायत आसा. ग्रावंड वॉटर कसो आमी साल्वार करपाचो हो जो आमचो हेतू आसा की गोंय साल्वार करतले जाल्यार उदक खूब गरजेचें आसा. उदक आसा नाल्यार मनीस जगपाक शकता. आयज कितलेशे स्टेटीन उदकाची समस्या जाता, तशीच गोंयानूय उदकाची समस्या जाता. आनी ही समस्या कशी सुटावी करची हेका लागून हें बील आहलें. आनी उदक हें खूब गरजेन आमकां फुडें व्हरपाक जाय. फुडले पिळगेक उदक उरपाक जाय, कित्याक 40% ऑलरेडी डिप्लेट जाल्लें आसा. हे फुडें आनी गेले कितल्योश्यो बोर व्हॅली आनी कितें हें चालूच आसा, प्रोजेक्ट येयत आसा. आनी ह्या प्रोजेक्टांक उदक आयज दिवपाक सारकें मेळना अशी परिस्थिती गोंयांत जाल्ली आसा. सो हे अनेक अशे तरेचे बील आमी टेबल केल्ले. आयज आमी पळयलें की गेले ते विधानसभा सेशन जे आसा ते बजेट सेशन ते सडनली कटेल केलें. तुम्ही पळयता आसतले 16 मार्च 2026 ह्या तारखेक जे विधानसभा सेशन आसलें विथआउट प्रॉपर रिजनिंग अशें सांगपाक लागले की बायपोल इलेक्शन फोंडा आसा आनी ह्या कारणाक लागून सेशन फुडें व्हरपाक मेळना. आनी आमी तेजी थोरायन रिसर्च केली की बाबा हें कशे तरेन तेंच्यांनी केलें, कित्याक बाकीचे स्टेटीन हे सेशन जी आसा ती चालूच आसली. बाकीच्या स्टेटींनी सेशन करून तेंच्यांनी बजेट जो आसा तेंचो तो पास केलो. पण आमचे डिमांड्स ऑन ग्रांट्स जावं बाकीचें कितें उलोवपाचें आसलें हें आमकां कांयच करपाक मेळना. 30,000 कोटीचो जो बजेट आसा तो धपक्याक एकाच दिसा पास करून उडयलो, तेजेर आमकां उलोवपाक मेळना. जो लेजिस्लेटिव्ह रायट जो आमदाराचो आसा हो बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हाजो तो रायट आसा आनी तो रायट म्हाका फुडें व्हरपाक मेळना, उलोवपाक मेळना. जो दोतोर प्रमोद सावंताचो सरकार आसा तेंच्यांनी हे सडनली कटेल केले आनी तेजे तुमकां कळोन येयला आसतलें. मागीर दोतोराचो जो हेल्थ आसा तें खंय तरी डिट्रॉयट जालें अशेंय दिसून येयलें. सो हे सगळे हितून जेन्ना जे असेंब्ली सेशन कटेल करता तितून गोंयकारांक आनी आमची इतली जी बिलां आसा ती बिलां भायर मारली, ती बिलां थंयच दवरिली आनी फुडें आमचे कितलेशे प्रश्न जावं कॉलिंग अटेन्शन आसूं जावं 0 hour मेन्शन आसूं अशे कितलेशे गोंयकारांचे प्रश्न आसा, डिमांड्स आसा हे आमकां फुडें घेवपाक मेळोंक ना. तितून आमी पळयलें की हे सगळें पळयता आसतना आमी पळयलें की जो स्पिकर आसा स्पिकरान सारको हेका न्याय दिवंक ना. कित्याक स्पिकरान जो मुखेलमंत्री सांगता त्या पद्दतीन वागलो आनी स्पिकरान ही असेंब्ली सेशन कटेल केली. तेणेन जाय नाल्यार लोकसभा जावं बाकीचे सेशन्स खंय चलता तांकां विचारपाक शकताले, बट तें जावंक ना. तेका लागून बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी म्हाजो अधिकार जाता, म्हाजो रायट जाता अंडर जो आर्टिकल 202 आनी आर्टिकल 203 हितून तेंच्यांनी बजेट पास केलें आनी त्या बजेटान 30,194 करोड्साचो जो टोटल बजेट जो सामान्य गोंयकारांचो पयसो जो आसा तो कसो यूज करपाचो तेजेर ऑब्जेक्शन जावं आमचे कितें सजेशन्स आसा ही तेंच्यांनी आयकोन घेयनासतना हो बजेट पास केलो. सो आमी पळयलें की जो स्पिकर आसा गोंयचो जो स्पिकर आसा स्पिकरान हे आबूजपणान जावं फास्ट तरेन तेणेन इनलिगल पद्दतीन हे सेशन कटेल केलें. तेकाच लागून आमी हे जो गव्हर्नर आसा गोंयचो गव्हर्नर आसा तेका अंडर आर्टिकल 175 आमी तेंकां मेमोरेंडम बरयलें. त्या मेमोरेंडमान आमी क्लियर कट जे तेंच्यांनी केल्लें आसा, ज्या तरेन तेंच्यांनी हे बॉयकॉट केल्लें आसा आनी बायपास करून हे सेशन कटेल केलां. सो आमी हे तेंकां बरोवन सांगलें की हे पूर्ण तडा जे अनडेमोक्रेटीक वेन हे केल्लें आसा हे सारकें न्हू. आनी तितून आमी परत एकदां हांवें सांगलें की हो जो लेजिस्लेटीव रायट म्हाजो आसा तितून आर्टिकल 168 आनी आर्टिकल 194 हो इंडियन कॉन्स्टिट्युशनान आसा. तितून प्रत्येक आमदाराक आमकां रायट दिल्लो आसा, अधिकार दिल्लो आसा की फ्लोर ऑफ द हावस इन द असेंब्ली आमी हे आमचे डिमांड जितले आसा ते आमी मांडपाक शकता आनी ते डिमांड्स घेवन आमी फुडें वचपाक शकता. आमचो इतलोच डिमांड आसलो की हेजेर कितें तरी एक्शन जावची, हेजेर कितें तरी जो गव्हर्नर आसा तेंच्यांनी एक्शन घेवची म्हणून. पण आजून पर्यंत आतां ऑलमोस्ट 2 म्हयने जाले आजून पर्यंत कांयच आमकां येवंक ना. हे तुमकां हांव सगल्यांक हे मिडिया माध्यमांत हांव हे सगळी लेटरां तुमकां दिता. कारण कितें आसा तुमी हे हायलायट करपाक जाय, सगळ्यांनी हायलायट करपाक जाय कित्याक कशे तरेन तेंच्यांनी हे बजेट सेशन आसा ते कटेल केलें. दुसरें म्हटल्यार आमी तशेंच आमच्या लेजिस्लेटीव सेक्रेटरी जावं डेप्युटी स्पिकर जो आसा हेंकांय पत्र बरयलें, तेंकांय सांगलें की कशा तरेचे
हे अनडेमोक्रेटीक वेन हे सेशन जे आसा कटेल करून उडयल्लें आसा आनी हेजेर आमकां हियरींग आपोवपाची आसता. पण डेप्युटी स्पीकर जो आसा तेंच्यांनी आजून पर्यंत म्हाका कांय हियरिंगाक जावं कितें म्हाजें कितें आसा सजेशन जावं कितें सांगपाक सोदता हें आजून पर्यंत आपयल्लें ना. सो हेज्या बाबतीनूय हांव परत एकदां लेटर बरयतलो, परत एकदां डेप्युटी स्पीकराकूय मेळटलो आनी तेंचे कडेन उलोवणी करतलो की तुमी आजून पर्यंत हें कित्याक लागून काडूना. कित्याक ज्या तरेन स्पीकरान हे जो आमचो म्हणल्यार सामान्य गोंयकारांचे जे प्रश्न आसा ते प्रश्न भायर मारून उडयल्ले आनी डायरेक्ट जेंकां डिसिजन म्हणल्यार दोतोर प्रमोद सावंत जो चीफ मिनिस्टर बाकीचे कॅबिनेट तेंचे हे लिपोवंक सोदता असो प्रयास ह्या गेल्या त्या असेंब्ली सेशनान जालो हे आमकां दिसून येयलें. तशेंच आमी पळयता की आतां मॉन्सून सेशन येवपाचें आसा. आतां केन्ना येत नेम ना आनी तितूनय बीएससी मिटींग जातली आनी मागीर कितें जातलें आमी आमचो डिमांड आसा, खर डिमांड आसा की हें जेन्ना सेशन जातलें तें जाता तितलें म्हणल्यार 5 दिसांचें बीन आसचें न्हू, हें व्हडलें सेशन आसचें ज्या सेशनान गोंयचे प्रत्येक प्रश्न एकांचे तें लास्ट सेशन बिफोर द इलेक्शन आसपाक शकता. सो प्रत्येक गोंयकारांचे प्रश्न आनी ही जी बिलां आसा ही बिलां आमकां टेबल करपाक मेळटली आनी ती बिलां पास जातली गोंयकारांच्या हिता खातीर. असले ह्या तरेचे आमकां एक सेशन असेंब्ली सेशन जावचें ही आमी मागणी करतले. तशेंच आमी पळयता की ही जी बिलां आसा ही बिलां कोणा खातीर केल्लीं आसा. ही बिलां गोंयकारां खातीर केल्लीं आसा. ही बिलां गोंयकारांच्या हिता खातीर केल्ली आसा. आयज खूब जाणांक ह्या बिला बद्दल खबर ना आनी ह्या बिला बद्दल सांगपाक लागून आमी मागता आमच्या प्रत्येक गोंयकारांक आमी तुमच्या फुड्यान येतले हे अवेरनेस करपाक लागून तुमकां सांगतले. आमच्या पक्षा कडेन हांव उलयतलो की कशे तरेन ही बिलां गांवागांवांनी व्हरपाक शकतले, कशा तरेन ही बिलां लोकां फुड्यान पावोवंक शकतले आनी लोकांचो जो अधिकार आसा, लोकांचो जो रायट आसा हो प्रोटेक्ट आमी करूंक शकतले. कारण कितें आसा, समज आयज आमी गोंयकार म्हणून आयज उठना आनी गोंयकार म्हणून आमी जगना जाल्यार आयज आमचें गोंय उरपाचें ना. आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक गांवांत आयज कालच्या दिसा आमी पळयलें की जो कारापूर हांव गेल्लो त्या गांवांत आनी कारापूर लोडाचो प्रोजेक्ट येता त्या प्रोजेक्टाचो 50वा दीस जालो प्रोटेस्टाक लोक बसलेले आसा. मात ह्या सरकाराक मात बसून तेंची आपुलकी ना, मात बसून तांकां पडलेलें ना. तुमी पळयता की सतत आयज परत ते बसल्या 51 डेज जाले पूण आजून पर्यंत तांकां कोणानूच कांय तांकां हें सांगूं ना. हांव 2 वेळा एकदां थंय आनी एकदां जो पंचायत डिपार्टमेंट आसा थंय ते येयल्ले तेन्ना हांव जालो. सो हें सगळें थांबोवपाक लागून ही बिलां खूब गरजेचीं आसा, कायदे गरजेचे आसा आनी कायद्यांक लागून आमकां निवडून दिल्ले आसा आनी आमी कायद्यांक लागून फुडें वयता. तशेंच आतां आमी पळयता की गोंयांत गोंय जें आसा तेका स्टेटहूड जो स्टेटहूड आसा तो 1987 आमकां स्टेटहूड गावलो 30 मे 1987. आतां 30 मे म्हटल्यार तुमी पळयता आसतले सामकें लागीं पावल्ले आसा आनी हो जो स्टेटहूड गोंयाक गावलो आनी तेकाच लागून आमी आमदार जावंक पावले, आमी खुबशे प्रश्न हे मांडपाक शकले आनी गेले ते 40 वर्सां म्हटल्यार 40वो स्टेटहूड डे हो आमी मनयतले. पण ह्या सरकारा कडल्यान आजून पर्यंत ह्या 40व्या स्टेटहूड डेक लागून आजून पर्यंत तेंचे कांयच तयारी केल्ली ना. ज्या तरेन स्टेटहूड डेचो जो आमकां एक सेलिब्रेशन जावं एक बरे तरेन गांवांनी आमकां उत्साहान हें सांगपाक जाय आसलें की कित्याक लागून स्टेटहूड गरजेचो आसलो, कित्याक लागून स्टेटहूड फुडें व्हरपाक जाय आसलो, ह्या पद्दतीन तेंच्यांनी कांयच केल्लें ना. आनी हो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा हो सरकार फक्त आपणाची मनमानी आनी व्हडले व्हडले जे इव्हेंट्स आसा जे गरजे भायर इव्हेंट्स करता फक्त पयशे खावपाक, पयशे करप्शन करपाक लागून हेंच दिसून येता. जो इम्पॉर्टंट गजाल आसली ती म्हणजे 40वो स्टेटहूड डे एक बारीकसो फंक्शन जातलो आनी काबार जातले. मात स्टेटहूड म्हटल्यार प्रत्येक ग्रामसभेन प्रत्येक पंचायतीन हें पावपाक जाय आसलें, लोकां फुड्यान पावपाक जाय आसलें. ती पद्दत आजून पर्यंत ना. सो तेका लागूनूय हांव हें बरयतलो आनी कोणाचे जे हातभार लागले ह्या स्टेटहूडाक लागून तेंचे सगळ्यांचे सन्मान आमी करपाक जाय. आमी पळयलें की जे आयज जे रिनोन आमचे फ्रिडम फायटर्स जे आसले आनी जितल्या फ्रिडम फायटर हुतात्मांनी जावं आमच्या क्रांतिकारांनी जे गोंया खातीर बलिदान दिलें, येता त्या 18 जुनाक आमचे गोंयाक जो क्रांती दिन आमी म्हणटा गोंयचो क्रांती दिन त्या दिसा 80वो गोंयचो क्रांती दिन जातलो. 18 जून म्हटल्यार एक खूब इम्पॉर्टंट गजाल आसा आनी ती गजाल मनोवपाचो जो सरकारान फुडाकार घेवपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय हें आमकां मात्तूय तरेन दिश्टी पडना. 80 वर्सां गोंयाक जाली, कितलेशे क्रांतीवीर जावं क्रांतिकारी फ्रिडम फायटर्स जे आमचे दीस रात तेंच्यांनी केले, गोंया खातीर आपणाची हावती दिली. आमी पळयलें की आमच्याच मतदारसंघातलो
काका जावं ॲडव्होकेट विश्वनाथ लवंडे यांच्यांनी जेन्ना लोहिया मैदानाचेर म्हटल्यार लोहियाची मिटींग मडगांव हांगा जाली 18 जून 1946 हो क्रांती दिसाचो प्रतीक आसलो आनी त्या क्रांती दिसाक लागून जो फ्रिडम स्ट्रगल जो सुरवात जाली आनी ती फुडें वचोन आमकां गोंयाक कशें लिबरेशन गावलें हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. पण हे फुडें व्हरपाक आनी असल्या आमच्या फ्रिडम फायटर जो फ्रिडम फायटराच्या बलिदाना खातीर जावं तेंच्या जे इन्स्पिरेशन घेवन आमी ही स्ट्रगल गोंया खातीर केली आनी आयज गोंय खंय पावलां, गोंय कशें वयता आनी कशे दिशेन चालू आसा हें सगळें दाखोवपाक लागून ह्या सरकारान आपले एचिवमेंट्स कितें जाले, आमच्या गोंयचे इतले वर्सांनी कितें एचिवमेंट्स जाल्ले आसा, कितें जावना हें सगळें दाखोवपाक जाय आसलें. आनी जसो काका लवंडे जो आसा तांकां एक अभिमानाची गजाल आनी तांकां खंय तरी बरे तरेन जो तेंचो फॅसिलिटेशन जावं बाकीचे तेंचे फॅमिलीचो फॅसिलिटेशन हें जावपाक जाय. हें तरी म्हाका दिसता बींग तो आमच्या गोवा वेल्या गांवचो सानंद्रे मतदारसंघाचो हें म्हाका दिसता. आनी तशेंच प्रत्येक जो फ्रिडम फायटर आसा, म्हाजो आजोय फ्रिडम फायटर, तेणेंनी गोंया खातीर तशे कितलेशे फ्रिडम फायटर आसा तेंच्यांनी गोंया खातीर कितलोच आपणाची हावती दिली, कितलेशे आपणाचे स्ट्रगल सॅक्रिफायस जे तेंच्यांनी केले त्या टायमार आनी तेकाच लागून हें गोंय आसा. आनी हांव प्रत्येक गोंयकाराक एक उलो मारता की 18 जून हो जी तारीख आसा ह्या तारखेक जेन्ना रेव्होल्युशन घडलें अशें फुडें आमकां रेव्होल्युशन घडोवपाक जाय. आमकां जो हो सरकार आयज करप्शनान बुडलेलो आसा, अनएम्प्लॉयमेंट आमचे वाडलेले आसा, आयज तुम्ही पळयता एनवायरमेंटल डॅमेज गोंयान चालूच आसा. आयज गोंयकारांक उलोवपाक दिना, कोण उलयता नाल्यार तेंचेर केसी घालता, कोण स्ट्रायकार बसता नाल्यार तेंचेर केसी घालता, प्रोटेस्ट करूंक अधिकार ना, जो रायट टू इक्वेलिटी, रायट टू प्रोटेस्ट हो कांयच उरलेलो ना. ह्या सरकाराच्या अंतर्गत अशें दिसून येता की हांगा डिक्टेटरशीप चालू आसा आनी ही काबार करतली. नाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारांनी जावं तो स्टेटहूड आसूं जावं तो रेव्होल्युशन डे आसूं ह्या दिसा एकटे जावचे पडटले आनी हो आवाज जो आसा तो बुलंद करचो पडटलो. आनी ह्या सरकारान खरें म्हटल्यार गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय, गोंयकारांक फुडार येवपाक जाय की बाबा हे मनोवपाक 80 वर्सां जेन्ना जातात हे मनोवपाक लागून फुडें आसपाक जाय. तशेंच आमी पळयता की हांव खुबशे कमिटीचो म्हटल्यार असेंब्ली कमिटीचो मेंबर आसा. आतां असेंब्ली कमिटीचो मेंबर हे तुमकां कित्याक लागून, कित्याक लेजिस्लेटीव ड्युटी म्हाजी खूब गरजेची आसा, कित्याक लेजिस्लेटीव इज माय प्रायोरिटी. जेन्ना म्हाका आमदार म्हणून निवडून हाडलो म्हाका थोड्या कमिटीन म्हाका घातलो. तशीच एक कमिटी आसा ती म्हटल्यार रुल्स कमिटी. हांवें आमचो स्पिकरा कडेन हें लेटर करून सांगलेलें की रुल्स कमिटीची आजून पर्यंत एकूय मिटींग जाल्ली ना. तशेंच ती मिटींग म्हाका करून घेतलो म्हणून आश्वासन ह्या स्पिकरान म्हाका दिल्लें, पण तें आजून पर्यंत जावंक ना. तशेंच PVC कमिटी हेजोय हांव मेंबर आसा. तेजो रिपोर्ट जो आसा हो गेले ते फावटी एकदां आमी टेबल केल्लो पण तो एक्सेप्ट करूंक ना विधानसभेन. पण आतां थोडेच म्हयने उरल्या, 9 ते 10 म्हयने उरले आसतले. सो हेजे बाबतींत हे स्पिकरान सगळ्यांक डायरेक्शन दिवपाची गरज आसा. तशीच PAC कमिटी हो PAC कमिटीचोय हांव मेंबर आसा. तेजोय आजून पर्यंत एकूय रिपोर्ट टेबल जाल्लो ना. ती म्हाजी ड्युटी आसा, सो हांवूय म्हाज्या सायडीच्यान लेटर बरयतलो. तशेंच एश्युरन्स कमिटीच्या थ्रू आमी ऑलरेडी थोडी जी लेटरां आसा जावं थोडी आमचे रिपोर्ट जे आसा हे ऑलरेडी आमी टेबल केल्ले आसा. आनी मेन जी कमिटी आसा ती BAC कमिटी. आतां बिझनस एडवायझरी कमिटी हेजी ड्युटी कितें आसता की असेंब्ली सेशन्स जी आसा ती सारकी चलोवची. आतां ही बिझनस एडवायझरी कमिटी आसा तेका लागूनूय हांव एक लेटर करतलो जितून बिझनस जो आसा तो बेग्यान घेवचो, पयलू आपोवचें, लास्ट मुमेंटाक आपयता आपणाक जाय ते सांगता अशें जावपाक जायना. आमकां असेंब्ली सेशन वाडोवन घेवपाक जाय. आमकां जाता तितले प्रमाणान जे असेंब्ली सेशन आसा ते फुडें व्हरपाक जाय आनी लोकांचो जितले डिमांड्स लोकांचे आसा हे डिमांड्स आमी फुडें घेवन लोकां फुडें वचपाक जाय आनी लोकांक जे अधिकार आसा ते अधिकार प्रोटेक्ट करपाक जाय. आतां आमी पळयता की सानंद्रे मतदारसंघान आनी सानंद्रे मतदारसंघ हो खूब इम्पॉर्टंट मतदारसंघ आसा आनी आमचे जे म्हाका निवडून हाडला लोकांची जबाबदारी म्हाजे कडेन आसा. आयज कितलींशीं कामां आमी करता, फुडें वयता, थोडी पेंडींग उरता. लोक खुबशे अपेक्षा दवरिता जशें की खाजनाक लागून बांद मोडले, उदक येता, आनी कितें येता, अशे खुबशे डिमांड्स आमी केल्ले आसा. आतां हे सगळे आमी डिमांड करून पासून हेजेर जो सरकारान न्याय मेळोवपाक जाय तो न्याय आजून पर्यंत आमकां मेळोवन दिवंक ना. लोकांक सादे पद्दतीन सांगपाक गेले नाल्यार लोकांक जी कामां आसा ते कामाची अपेक्षा लोक करता पण ती जायना. कित्याक हो सरकार अपयशी ठरला, हो सरकार करप्ट जाल्लो आसा आनी ह्या सरकाराचे जे धोरण आसा ते फक्त इव्हेंट्स आनी जे मॅनेजमेंट आसा तितूनच पडलेले आसा. आमी पळयलें की एक रेझोल्युशन
विधानसभेन हांवें मांडलेलें तें म्हणजे सॉल्ट पेन्स रिवायव करपाक लागून आनी सॉल्ट पेन्स फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून. आनी त्या रेजोल्युशनान एक थाराव पास जालो. मुखेलमंत्र्यान आपणाचो एश्युरन्स दिलो की हे रेजोल्युशन आमी पास तुमकां एश्युरन्स दिता की सॉल्ट पेन्साक लागून आमचे कडेन जाता त्या पद्दतीन प्रयत्न करतले म्हणून. एक बरी गजाल आसली, पण ती बरी गजाल 95 lakhs अशें एक पॅकेज ग्रांट केली. आनी ती पॅकेज ग्रांट करून बसून आयच्या दिसा म्हणल्यार आयची तारीख जी आसा तेन्ना फक्त थोड्याच मजक्या जाणांक तेजी लाभ गावल्लो आसा. जो फायनान्शियल असिस्टंट आसा तो गावल्लो आसा, पण बाकीच्यांक तो अजून पर्यंत गावना. ते अजून पर्यंत आमकां विचारीत आसा. म्हणल्यार सरकारान अशें करचें न्हू. जेन्ना आमचे जे फार्मर्स आसा, जे सॉल्ट फार्मर्स आसा, हे एक ट्रेडिशनल सॉल्ट कल्टिवेटर्स आसा, हेंकां प्रोत्साहन दिवपाची गरज ह्या सरकाराची आसा. जेन्ना तुमी एश्युरन्स दिल्लें आसा, बजेटूय ग्रांट केल्लें आसा, हेंकां टायमली ते दिवचे ही मागणी आमी करता. तशेंच हेंय सांगलेलें की तुमी सगळे जे बांद दुरुस्ती करपाचे आसा, जो तेंचो सिस्टम आसा तो सिस्टम मेंटेन करपाक WRDच्या थ्रू फायल पास करतले म्हणून. ती फायल अजून पर्यंत जावना. हे एश्युरन्स तेंच्यांनी दिले बिफोर मॉन्सून सेशन. आतां मॉन्सूना पयलीं हे सगळें जातलें म्हणून सांगलें, पण अजून पर्यंत तेंचें कांयच जावना. हांवूय फॉलोअप करतालो, पण फॉलोअप केले पासून तेंचे फायनान्शियल ग्रांट्स हे येवंक ना म्हणून सांगलें आमकां. सो हितून इतलेंच दिसता की आयज ह्या शेतकाऱ्यांक हो सरकार जो आसा तो सपोर्ट दिवपाचो हाडून बेश्टी आश्वासन दिता. ही आश्वासन दिवची न्हू, ही आश्वासन पुराय करून घेवची ही तुमचे कडेन मागणी आसा. जेन्ना कित्याक जे सॉल्ट फार्मर्स आसा परत परत म्हाज्या फुड्यान येता आनी ते हे डिमांड करता. आनी अशीच कितल्योश्यो गजाली आमी पळयता की आमच्या मतदारसंघात, सानंद्रे मतदारसंघात आमी घातलेले आसा. अशें आयकुंकूय येयलें आनी अशें सांगपाकूय लागले की 100 कोटीची कामां करतली. आतां आमी जेन्ना पळोवपाक वयता, आमी जेन्ना फायली फॉलोअप करपाक वयता तेन्ना ती 100 कोटीची कामां म्हणटा ती जायत ना. कित्याक ताका डिले उरता. आमकां फंड ना, हांगा फंड ना, तो फंड ना करून तो डिले करता. आनी ही 100 कोटीची कामां कितें ही म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान सांगपाक जाय. कित्याक आमी ऑलरेडी प्रपोजल्स आमचे सगळे दिल्ले आसा. बाबा खंयची कामां ही 100 कोटीची तुमी म्हणटा, हे मुखेलमंत्र्यान आपणाच्या द्वारे क्लियर करपाची गरज आसा. कित्याक आतां थोडेच म्हयने उरल्या, फुडें इलेक्शन येवपाचें आसा. नाजाल्यार हेजी जाप जी आसा ती मुखेलमंत्र्याक आनी ह्या BJP सरकाराक दिवची पडटली. आमी पळयलें की गोंयभरात आयज खुबसो आवाज जालो आनी तुमी म्हाका खूब कितें सांगपाक विचारपाकूय सोदता आसतले आयज. कित्याक की खुबशे इंटरनल जो डेमोक्रेसी आसा हितून आमच्या पक्षाचे बद्दल हे चालूच आसले. आतां इंटरनल डेमोक्रेसी हितून खूब तुमचे कडेन तुमी आयज प्रश्नूच करपाक येयले आसूंक शकता म्हाका. कित्याक खुबशे ह्या दिसांनी बोवाळूय चालू जालो. पण हांव एक तुमकां सांगपाक सोदता, कित्याक आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स स्पेसिफिकली हांवें घेतलेली ती लेजिस्लेटीव वर्क आनी लेजिस्लेटीव ड्युटी जी आसा ही म्हाजी जबाबदारी आसा. म्हाका जेन्ना इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह केलो तेन्ना म्हाजेर जितले जे काम आसा हे हांवें विधानसभेन म्हाजे कडेन जाता त्या पद्दतीन आनी आमच्या लोकांनी जावं गोंयकारांनी म्हाका जितले पद्दतीन जे सांगलें ती कामां हांवें लेजिस्लेटीव ड्युटी म्हणून हांवें निभवल्ली आसा. गेल्या ती 4 वर्सां खुबशे वयर सकयल जाला आसतले, पण म्हाजे कडेन जाता. आनी आमच्या प्रत्येक गोंयकारांचो जो विशय म्हाजे कडेन जे येयले ते विशय हांवें ह्या विधानसभेन एक सत्याच्या मार्गान म्हणल्यार सत्य जे धरून जे लोकांनी म्हाका सांगले की हो अधिकार आमकां मेळपाक जाय तो अधिकार हांवें थंय मांडलो. आनी जेन्ना आयज खुबशे वयर सकयल कितें येता इंटरनल डेमोक्रेसीच्या बद्दलूय प्रश्न येता तेन्ना हांव एकूच तुमकां सांगपाक सोदतां की म्हाका हांव हांगा येयल्लो आसा, कालूच हांव पावलां. मागीर म्हाका वचोन आमचे जे पार्टी ऑफिस आसा त्या पार्टी ऑफिसान हांव वचोन म्हाजे जितले कितें प्रश्न आसा जावं तेंचे कितें प्रश्न आसा हे मांडटलो, तेंचे कडेन विचार करतलो. तांकां कितें दिसता तेंय तेंच्यांनी सांगचें. कित्याक आमकां जाय की बरे भशेन बरे पद्दतीन हें सगळें जाल्लें आनी बरे पद्दतीन लोकां फुड्यानूय आमी आसलेले. म्हाका ती कांयच हें ना की ती सोशल मिडियाचेर जावं जो आमच्या मिडियाचेर माध्यमांतून जे इंटरनल डेमोक्रेसीचे कितले कितें आसूं तें आमी मांडचें म्हणून हांव तुमचे कडेन हें करता, रिक्वेस्ट करता की ज्या पद्दतीन हें सद्याक चल्लां आनी कितें चलपाक जाय आनी कितें फुडें वचपाक जाय, इट इज इंटरनल डेमोक्रेसी मॅटर. आनी ते मॅटर जे आसा ते आमच्या पार्टी ऑफिसान जेन्ना हांव विजीट करतलो, कित्याक अजून पर्यंत हांव पार्टी ऑफिस बेरर्स जावं पार्टीचे जे कोण ऑफिस आसा तितून हांव अजून पर्यंत पावना. सो त्या टायमार वचोन हांव तेंचे कडेन कितें आसा ते तेंच्या बाबतीनूय आयकून घेतलो आनी तेन्ना तुमकां कितें आसा ती सारकी जाप दितलो. पळय कशें आसा, हांव तुमकां बेजबाबदारपणान ते कमेंट आनी स्टेटमेंट दिवपाक शकना. कित्याक म्हाजो जो कॉन्स्टिट्युशनान आसा त्या पद्दतीन हांव जो ऑफिसान वचोन जे कितें आसा तें मांडटलो.
माझे प्रश्न आसा तो तेंचे प्रश्न आसा, बाकीच्यांचे कोणाचे प्रश्न आसा आमच्या हेजे आमची जी पॉलिटिकल पार्टी आसा रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टीचे, तेही प्रश्न कितें आसा नाल्यार तेंच्यांनी मांडचे. आनी हे इट इज अ ओपन फोरम, इट इज अ तुमकां कितें आसा ते तुमी मागीर हांव तुमकांय ब्रीफ करता, तुमकां कितें सांगपाचें आसा तेंय हांव तुमकां. खुबशे एलिगेशन जाले पळय कशें आसा, एलिगेशन्स ही खुबशीं जाता, वयता, फाटीं येता, फुडें वयता, खुबशे ते चालूच आसता. पण हांव तुमकां तेजेर कमेंट करपाक शकना आता, कित्याक लागून म्हाकाय पार्टी ऑफिसान वचोन, कित्याक तें सारकें आसची ना जेन्ना हांव पार्टी ऑफिसान वचनासतना तुमकां एक स्टेटमेंट दिलो तशें जावपाक शकना. कितेंय आसा, आमचें कितें म्हाजें कितें आसा, तेंचेय पार्टी ऑफिसांचे ऑफिस बेररांचें कितें आसा तें क्लॅरिफिकेशन कितें आसा हेज पर द कॉन्स्टिट्युशन, हेज पर वॉट एवर तेंच्यांनी कितें मागलेलें आसा त्या पद्दतीन हांव उलयतलो. मडगांव मिटींग घेऊन तुम्ही डिसाईड केले की पार्टी तू टेक ओव्हर करू शकता म्हणून त्या खातीर तू प्लॅन करता. पळय कशें आसा, पार्टी कोण टेक ओव्हर करूंक शकना, कित्याक इट इज अ डेमोक्रेसी. आनी जेन्ना पार्टी इज रजिस्टर्ड अंडर ECI तेका क्लॉजीस आसता, तेका कायदे आसता. आयज कोणी पार्टी टेक ओव्हर करतलो, पार्टी टेक ओव्हर करची ना हें सांगपाक शकना, कित्याक तेका पार्टी कोण प्रेसिडेंट जाता, ऑफिस बेरर कोण जाता नाल्यार इलेक्शन जावन तें जावचें. आनी हांव तुमचे कडेन मागता बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टींचेय तुमी विचारचें की तेंची कोणाची इलेक्शन जालां काय, ते नॉमिनेटेड आसा, ते सिलेक्टेड आसा, वॉट एवर ते तुमी विचारचें. पळय कशें आसा, तेकाच लागून हांव कितें म्हणटा की इंटरनल जे आमचे डेमोक्रेसी आसा तेज्या बाबतीन हांव वचोन आमच्या पार्टी ऑफिसान वचोन जे प्रश्न आसा ते प्रश्न घेतलो, आयकतलो, तेंचेय कितें आसा तेंय आयकतलो आनी तेज्या बाबतीन मागीर तुमकां सांगतलो. पळय मनोज परब आमचो लिडर, आमचो जो स्टार्टिंगच्यान आमचें जें काम आसा रेव्होल्युशनरी गोन्स जावं रेव्होल्युशनरी गोन्स पक्ष, हें काम आमी वांगडा मेळोन केल्लें आसा आनी म्हाका दुख्ख खूब जाता. तशेंच तोवूय म्हाज्या काळजान आसा. आमचें जें काम आसा तें गोंय राखपाक लागून आसलें आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून आसलें. अशें कांय ना वयर सकयल खूब कितें कितें जातलें, पण हांव तें तुमकां बेश्टोच तुमकां सांगपाक सोदिना आनी बेश्टेच तुमकां ते गांवार पडपा सारकें हांव करूंक सोदिना, कित्याक बेश्टेच ते गांवार पडटा आनी मागीर तुमकां जाय तशें तुमी स्टेटमेंट मिडियाचेर घालतले. पळय दोन तीन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली त्यांनी, तुका आपयलो तेणी, नोटीस धाडले, तुवें एकूय रिप्लाय करना, तरी रातचो देखून तुका येता म्हटलो, टायम सांग तुवें आजुनी कांय रिस्पॉन्ड कर. तूं प्रेस कॉन्फरन्स घेता तर तुजी सगळी हेजी असेंब्लीचे कितें चललें, तूं हें जो मुद्द्याचेरूय कांय सांगना. सो इतले दीस तूं खंय आशिल्लो? पळय हांवें तुमकां पयलूच स्टार्टिंगूच क्लियर केलें, तुवें मातशें आयकूंक ना दिसता म्हाका तें मेडिकल रिजन. जेन्ना 39A प्रोटेस्ट जालो, म्हाजो हेल्थ ग्रावंड्स मातसो वीक जालो आनी खुबसो म्हाका प्रॉब्लेम जालो. त्या टायमारच्यान म्हाका मेडिकलाक लागून खुबसो इश्यू जाता, तेका लागून हांव मातसो आउटस्टेशन आसलो आनी हें तुमकां पयलीं स्टार्टिंगूच सांगलें. सो अशें न्हू की बाबा, आनी हांवें तेंकां इन्फॉर्मूय केल्लें की हांव आसची ना म्हणून, तेंय तेंकां इन्फॉर्म केल्लें. तेंच्यांनी म्हाका जेन्ना CEC बॉडीचे जावं बाकीचे म्हाका प्रश्न येयल्ले तेन्ना हांवें तेंकां इन्फॉर्म केल्लें. पळय तुमकां हांव हे प्रश्न हांव सांगपाक शकना. ते कितें आसा ते ऑफिसान वयता, ऑफिसान कितें आसा तें आयकता आनी त्या पद्दतीन तुमकां मागीर परत प्रेस ब्रिफींग दिता. आतां तुवें सांगलें न्हू तो काळजान आसा आपल्याचो लिडर म्हणून, तुका खबर आसा तेणें रिजायन केलें तें? हय डेफिनेटली. आतां हांवें पळय आतां हांव तुमकां कांय सांगपाक शकना प्लीज, कित्याक हांव तेजेर कमेंट करपाक शकना. कित्याक जेन्ना हांव ऑफिसान वयतकूच म्हाका तेजेर सारके कमेंट्स हांव दिवपाक शकतलो, नाल्यार तुमकां बेश्टेच हांव वयल्या वयर कमेंट दिवपाक शकची ना. पळय कशें आसा, आमी मातशें कितें आसा कितें ना हें सगळे तरेचे जे प्रश्न आसा हे हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो तेन्ना वचोन म्हाका मेळटले. मागीर तेज्या नंतर तेंकां कितें आसा, कित्याक पळय कशें आसा तें खंय आउट करप हें म्हाजे हितून ना, कित्याक म्हाका कितें येयलें कितें ना अशें खूब कितें कितें जालें, पण तें हांवें केन्नाच आउट करूंक ना आनी केन्नाच तुमकां मिडियाक सोशल मिडियाचेर हें केन्नाच घालूंक ना. सो म्हाजें एकूच हें आसा की हांव जेन्ना ऑफिसान वयतलो, आमच्या पार्टी ऑफिसान वयतलो तेन्ना पार्टी ऑफिसान हांव तेज्या बाबतीन उलयतलो, कितें आसा प्रश्न ते जाणून घेतलो, बाकीच्यांक कोणाकूय पार्टी ऑफिसान हें करपाचें आसा तें तूं इतलें उलयता जाल्यार जे मनोजान इतले आपणाच्या फेसबूक पोस्टार पोस्ट घातले, तेंची नांवां घेतली, तेंची नांवां घेतली, हे एंटी पार्टी एक्टिविटीज वो आनी कितें खूब जावं वता, सो हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन ऑल दोज थिंग्स?
पळय कितें आसा हे जो कितें आसा तो फूल कॉन्स्टिट्युशनान आसा. आयज कोणान कितें एलिगेशन घातलें कितें ना तेजेर हांव कांय उलोवंक शकना. बट पार्टीक ना ना हें कितें आसा हें क्लियरिफाय जे करपाक जाय वॉट एवर क्लियरिफाय करपाक जाय ते पार्टी ऑफिसान जेन्ना आसा तितून बट ना बट कशें आसा आमच्या जो पार्टी कॉन्स्टिट्युशनान कितें आसा त्या पद्दतीनूच चलतलें. नो ते आतां तेजेर हांव कमेंट करपाक शकना ते तुमी तेंकां विचारचें. तुमचो पंच वांगडी तेका काढलो आणि तुम्ही त्यांच्या वांगडा दिसले म्हणून तुम्ही अँटी पार्टी ऍक्टिव्हिटी केली असो आरोप आशिल्लो जाल्यार आता तुम्ही जुलिया साल्मेदा वांगडा आसा काय तुमच्या पार्टी वांगडा आसा? पळय हांव सदांच म्हाज्या पार्टी वांगडा आसा आनी सदांच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही जेन्ना स्थापीत केली तेजे फुडें व्हरपाक लागून आमचो सगळ्यांचो एकटे रावन आमी काम केल्लें आसा आनी हें फुडें काम चलचें हेंय म्हाका दिसता. आतां जो प्रश्न तुवें केला त्या प्रश्नाकूय हांव जाप दिता. कारण कितें आसा कित्याक जेन्ना आमच्या मतदारसंघात म्हाका निवडून दिता अंडर कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया आमी ओथ घेतलेलो आसा ह्या विधानसभेन. जेन्ना विधानसभेन हांव येयलो तेन्ना ओथ घेतला. आयज कोणूय नागरीक जेन्ना आमकां कितेंय कामाक लागून कितेंय तेंचे वॉलंटरिली कामाक लागून येता तेन्ना आमी तेंची जाप जी आसा ती जावं तांकां कितें हेल्प करपाक जाय सपोर्ट करपाक जाय ते आमी करपाक जाय. ही आमच्यांनी ओथ घेतली आसा. रायट टू इक्वेलिटी हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा. रायट टू आनी अनटचेबिलिटी जावं एबोल्युशन ऑफ अनटचेबिलिटी हें ऑलरेडी केल्लें म्हणजे अनटचेबिलिटी असो कांय हे प्रयास ना. सो हे हांव तुमकां क्लियर सांगता की जेन्ना जेन्ना कोणीय समज अशें हेल्पाक येता आयज कितलेशे जाण गोंयकार आमचे कडेन येता सपोर्टाक जावं हेल्पाक येता तेन्ना आमी जे तांकां हेल्प करपाक. ओके सीईसीची मीटिंग अटेंड केलना इतली तुवें सीईसीची मीटिंग अटेंड केलना आनी आतां सांगतो आपूण ऑफिसान वयतलो म्हणून जाल्यार तूं ऑफिसान केन्ना वयतलो कितें आसा? पळय हांव एकूच सांगता जेन्ना हांव निवडून आयलो येवच्या पयलू पासून खंयच्योय मिटिंग्यो ज्यो आसा ह्यो मिटिंग्यो हांवें सगल्यो अटेंड केल्ल्यो आसा. तशेंच तेच्या पयलू आमच्या एज अ लेजिस्लेटर जो म्हाजो प्रायमरी फोकस जो आसा तो लेजिस्लेटर म्हणून आसा. तुमी मुद्दम हिस्ट्री काडून पळया विरेश बोरकर खंयच्याय कमिटीच्यो ह्यो जितल्योय कमिटी आसा ह्या कमिटींक एबसंट कितले फावटी आसा काय तो मुद्दम हिस्ट्री काडा. मुद्दम तुमी पळया कोण आमदार थोडे जाण येयत ना ते आसत ना पूण हांव त्या प्रत्येक जे हेका मिटिंगी ज्यो आसता बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटिंग अ पॉलिटिकल पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांव त्या प्रत्येक मिटिंगेक वयता. तशेंच विधानसभेन तुमी पळया खंयचे विधानसभा सेशन हांवें खंय सोडून गेल्लो आसा जावं कितें गेल्लो आसा हें तुमी पळया. म्हाजी ड्युटी जी कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती कॉन्स्टिट्युन्सीची ड्युटी हांवें त्याच पद्दतीन निभयल्ली आसा. जितली कामां आसा कॉन्स्टिट्युन्सीन ती हांवें कामां केल्लीं आसा आनी फुडें कामां आसा तीय करता. तशेंच जेन्ना जेन्ना म्हाका पार्टीचे रिप्रेझेंटेशन आसा त्या टायमार हांवें गेलो वॉट एवर कितें ना तें क्लियरिफिकेशन सगळें हांवें दिल्लें आसा. सो हें कितें आसा तें हांव पार्टी ऑफिसान वयतलो आनी तें मागीर क्लियरिफिकेशन. एक सांग म्हाका तूं इतलें उलयता तुवें कमिटीचे मिटींग अटेंड केल्या असेंब्लीन केल्या तुका खबर आहा कित्याक जो फॉर्मर प्रेसिडेंट आहा तेणें सांगलेलें ही हॅज स्पोकन अबाउट युअर परफॉर्मन्स इशू इन असेंब्ली तुजे परफॉर्मन्स लेवल देवाला विजयाक प्रेस केलो आनी तूं मिटिंगेक अटेंड केला तूं असेंब्ली अटेंड केला म्हणून उलयता. सो हाव डू यू गेट ऑन पळय हांव एक सांगता की म्हाजें परफॉर्मन्स कितें आसा कितें ना हें सगळें गोंयकारांक खबर आसा. आनी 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 ना हांव सांगता गोंयकारांक खबर आसा. गोंयकारांक दिसता फाल्यां हांव सांगांद्री मतदारसंघान इलेक्ट जावन येयल्लो आसा. लोकांक खबर आसा गोंयच्या लोकांक कितें आसा तें खबर आसा. समज दॅट इज अप टू द पीपल हांव सांगपाक शकना. फाल्यां कोणूय कितें सांगता हांव तेजेर रिएक्ट करूंक शकना ओन्ली बिकॉज ना तेंचे पळय काळजांचे पळय एक ना ना हांव एक सांगता काळजांतल्या मनशाचे मरे वायट उलोवप आसना. आनी वायट समज हांव उलयल्लो नाल्यार इतले दीस खूब कितें कितें जाल्लें हांवें केन्नाच तेजेर रिएक्शन दिवंक ना तुमकां खबर आसतलें. आनी हें जे डेमोक्रेटीक वेन आसा म्हटल्यार जो इंटरनल डेमोक्रेसीन कितें लागता त्या पद्दतीन आमी पार्टी ऑफिसान वचून जास्त करतले. पळय हांव पळय कितें केलां कितें ना तें आतां पळय हांगा कितें उलयता तें लागना बट जे पार्टी मेंबरान केला सीईसीन केला एक्स सगळे एलिगेशन फेक ऑर ट्रू. पळय तें जें कितें आसा पळय तें पार्टी ऑफिसान वयतकूच कळटलें. कित्याक म्हाका कितें येयला तेजेर हांव लिगल्ली तांकां कितें आसा तो पॉयंट मांडटलो ते पॉयंट मांडले म्हणटकूच म्हाका कळटलें की बाबा एक्झॅक्टली कितें जालां तें. पब्लीक नॉमिनान तुमचें नांव घेवन जालां की बाबा तुमी खंयची मिटींग अटेंड करिना. काही मडगांव मिटींग जाली थंय एंटी पार्टी एक्टिव्हिटी जाली तुमी ओव्हर करपाक ट्राय केले हे सगळं पब्लीक नॉमिनान आसा. आनी तेंच्यांनी उलयना प्रेसान उलयना
जेन्ना प्रेसार उलयला जाल्यार हे फोटींग काय करायचं पळय हें तुमकां सांगता कित्याक पळय पार्टी कॉन्स्टिट्युशन जें आसा पळय कॉन्स्टिट्युशन म्हटल्यार तो बायबल ती गीता परत तो पुराण हें आमी पळयता फाल्यां कोण खंय कितें उलयता कितें ना हें तेंचेर आसा तें फुडलें हें आसा पण हें जितलें आसा पळय तें पार्टीचें जेन्ना ऑफीस आसा ऑफिसान वयतलो ते पार्टीचे ऑफीस बेरर आसा तेंचे कडेन अपॉयंटमेंट घेता तेंकांय विचारता आनी बाकीचे कोणाक आसा तेंकांय विचारता हांव तुमकां टायम आनी डेट हांव जेन्ना वयतलो आनी मागीर तेंकां सांगता तुमकां तुझ्याकडे तुझ्या फोनार उलोवप जाल्यार हांव लास्ट तेन्ना उलोवप जाल्लें म्हणून पळय हें सगळें जें आसा पळय प्रश्न आसा पळय हांव थंय गेल्या शिवाय तुमकां बेश्टो आन्सर दिवंक शकना तेजेर कमेंट हांव करपाक शकना सद्या कित्याक 3 महिने लास्ट 3 महिने पार्टी बंद करपाच्या वेळार कितें विचारपाक चलतालो पळय एकाच लागून हांव तुमकां एकूच सांगता की तुम्ही आता म्हाका प्रश्न करतले हांव परत तेच सांगतलो सो म्हाका एकूच जाय की आमचे जेन्ना ऑफिस बेरर थंय ना जाल्यार हांव सांगपाक शकना परत पार्टी प्रेसिडेंटशीप घे म्हणून रिक्वेस्ट करतलो पळय हांव एकटो सांगपाक कोण न्हू कित्याक सगळे जे पार्टी ऑफिस बेरर्स आसा कॉन्स्टिट्युशनान सगळे कमिटीज आसा जो बाकीचे फाउंडर मेंबर्स आसा अशे खूब तरेचे कॉन्स्टिट्युशन बरयल्ले आसा हे सगळें जें आसा ते आमी ऑफिसान वयतकूच कळटलें न्हू ओपिनियन कितें पळय पर्सनल म्हाजें ओपिनियन इतलेंच आसा की कितें जाता तें डेमोक्रेटीक वेन जावपाक जाय आनी डेमोक्रेटीक वेन हें फुडें चलपाक जाय तोच म्हाजो पर्सनल हें तुमकां सांगलो हांवें कितें जें आसा तें डेमोक्रेटीक वेन जावपाक जाय कॉन्स्टिट्युशनल वेन जावपाक जाय आनी ते कॉन्स्टिट्युशनल वेन वोटिंग जायत कमिटीन की मनोकाक परत भितर हाडपाचें तितून तुमचें वोटिंग ताका परत हाडपाक आसतलें काय नाका पळय कॉन्स्टिट्युशनाचे हें आसा पळय ते आमी ऑफिसान वचवलें हांगा आतां प्रेस मिडियान आमी उलयले ते तुमी आनीक बोलतात कितें घालतले जुलियसान एंटी पार्टी एक्टिविटीज केल्ल्यो तुज्या हिसपान पळय लुसियन बाकीचे रॉंग केले बसला लुसियन रॉंग केला तो एंटी पार्टी एक्टिविटी जालो बसला पळय दोगांनी एंटी पार्टी एक्टिविटी कितें केला ना हांव एक सांगता की इंटरनल डेमोक्रेसी अंडर खूब कितें कितें जाता खूब जाणांचे दुसऱ्यांचेय जाता सगळ्यांचे ते असतात पण हांव तेजेर कितें क्लेरिफिकेशन आसा ते पार्टीच्या हितून वचून म्हाका क्लेरिफिकेशन दिवपाक जाय तेजेर आनी कितें म्हणून कमेंट तू करता दी रे तिका नो डाउट तू तुमच्या पार्टी बायलांकडे पब्लिकली सांगला तुमच्या हितून एखाद्या पोस्ट घातल्या तुझ्या ऑफिसात तुका सांगलेले होते ती सांगात सोड म्हणून ना ते केल्लें तुका ना ते कितें आसा पळय हांवें तेजेरूय वॉट एवर रिप्लायज म्हाजे सायडीचे आसा ती हांवें दिल्ली आसा सो अपार्ट फ्रॉम दॅट आनीक कितें आसा नाल्यार हांव थंय वचून आमची बसका घेवन ते कितें आसता उलयतलो पॉलिटिकल टायमार मेळटलो काय क्लॉक टायम दोन्ही टायम धरा तुम्ही पॉलिटिकल आसात आनी क्लॉक टायम दोन्ही आसतले ब्लॉक आसा पळय ब्लॉक आसा ते डिसॉल्व केल्या हय सो इवन तुमचो सांगा ब्लॉक डिसॉल्व लोकांना लागून सगळे जाला म्हणटा ना कितें आसा जाणा मरे हांव सद्याक नाचलो गोंयान हांव गोंयच्या भायर आसलो आतां येवन म्हाका ऑफिसान वचून उलोवचें पडटलें कितें जाल्यार कित्याक लागून हें केलां आनी हांव सीईसी मिटिंगेकूय नासलो सो आय कांट टेल हे सीईसीचे मेंबर असले जो ऑफिस बेरर असले दे कॅन गिव्ह अ प्रॉपर क्लॅरिफिकेशन सांगले हितून कळटा की आतापर्यंत जे घडला त्याच्यात तुझ्याकडे कांयच नॉलेज ना कांयच हे तुमचे ना पळय कशें आसा ना मरे आतां पळय कशें आसा मरे घरांतल्यो खबरी मरे भायर घालप आसना सो आतां पळय आतां ज्या तरेन हांवें तुमकां कितें सांगलें की घरान जेन्ना आमी वयतले तेन्ना हांव घरान उलयतलो कितें आसा ते प्रश्न आसा ते वयर सकयल कितें आसा ते तेय म्हणटले हांवूय म्हणटलो घरान आतां वयतलो म्हणटा घराक ऑलरेडी उजो लागलो पळय पावोवपाकूय ना तूं ब्लॉक सांजांद्रे ब्लॉक तुजे कडेन उलयला कित्याक तेंच्यांनी फाटीं प्रेस कॉन्फरन्स घेवन खूब आरोप केल्ले म्हणजे तुजे कडेन डिस्कस केला कितें पळय थोडे म्हाका आमचे जे हे आसा ब्लॉकाचे आसा ते म्हाजे कडेन उलयल्ले आनी तेंच्यांनी प्रश्न म्हाजे कडेन मांडले खुबशे तांकां प्रश्न दिसले जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कमिटी आसा तेंचे सो तेंच्यांनी म्हाजे कडेन मांडलेले सो पॉयंट हाडटा हो एक तेणें सारको बरो प्रश्न केला खूब जो अफवा घालता आनी कितें कितें घालता हांव काँग्रेसीन वयतलो हांव आनीक वयतलो अशें तशें जाता अशें कांयच ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा वांगडा जे आमी स्थापीत केल्ली आसा आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो फुडें व्हरपाक जाय गोंयकारा खातीर आनी गोंयच्या हिता खातीर आमकां खबर आसा काँग्रेस कशी आसा बीजेपी कशी आसा हें सगळें आमकां खबर आसा सो हेजेर हांव आनीक प्रश्न तुमी ज्या तरेन सांगलेलें आसा हांवें प्रत्येक जाणांक जाता तितले प्रमाणान म्हाजे प्रश्न तुमचे आन्सर केल्ले आसा
पण एकूच तुमकां सांगता की गोंय हें उरपाक जाय, गोंय राखपाक जाय, जाल्यार आमी एकजूटपणान हें काम करचें पडटलें. आयज गोंयांत कितलेशे विशय आसा, हे विशय आमी हायलायट करूंक जाय. आयज 39A सारको जो ज्वलंत विशय आसा, हो ज्वलंत विशय गांवांनी व्हरपाचो प्रयास आनी जो लोकांक मेळपाचो, लोकांक घेवन आमी हे जे नाका जाल्ले जेंच्यांनी अमेंडमेंट हाडल्या, कायदे हाडलेले आसा, हे भायर मारपाचो प्रयत्न जो आसा आमी करता. तुझ्या मनशांनी तुका हायलायट केला, तू पळय, तुझं सांगत ना काही फुडल्याचे इलेक्शन येता त्या इलेक्शनात तू आरजीपी पक्षांतल्यान इलेक्शन लढयतलो काय दुसरें? हय, डेफिनेटली आरजीपी पक्ष हो आमचो पक्ष आसा. आमी सगळे एकजूट रावन आरजीपी पक्षा द्वारे एकटे रावन आमी काम करतले आनी फुडें 2027चे इलेक्शन लढतले. पळय, हांवें आतां तुमकां आन्सर दिलो अध्यक्ष पदाचे. ते कितें आसा ते इलेक्शनाचे हेजेर जावंक शकता, हांव तेजेर सांगपाक शकना. आनी इट इज इंटरनल डेमोक्रेसी मॅटर. थँक्यू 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 थँक्यू. पळय, हांव तुमकां एकूच सांगता, जें कितें हें आसा ते पार्टी ऑफिसान वचोन आनी पार्टी कडेन मेळोन आमी उलयतले. तुमकां तेजे वयर तुमकां हें आसा ते आफ्टर सेकंड ब्रिफींग जी आसा ती तुमकां दितलो. त्या ब्रिफींगेक तुमकां हांव क्लॅरिफाय करता. 39A सायड इफेक्ट म्हणून 39A सायड इफेक्ट कितें? पळय, 39A सायड इफेक्ट तुमी पळयता आयज गोंयांत. 39A सायड इफेक्ट तुमी पळयता आयज गोंयांत कितें पद्दतीन न्ही कामां चालू आसा ती 39A लागून गोंय काबार जाता. हो सायड इफेक्ट. आनी कितें सायड इफेक्ट आतां पळय, तें हांव सांगपाक शकना. हांवें कितें आसा तें म्हाजें सांगलेलें आसा तुमकां. जुलियस आल्मेडा आपले तुमचो तो हिंदूच्या अगेन्स्ट रिलीजन एक सेंटिमेंट हट करता म्हणून तुमच्याच पक्षाने हे केला आणि सीएम स्टेटमेंट पळय, सीएमाचो कितें स्टेटमेंट आसा हो सीएमाक खबर आसतलो. आनी तुमी पळयता आसतले सद्याक कोण कोण गोंयांत हाडटा, कोण कितें स्टेटमेंटां दिवपाक हाडटा, ते स्टेटमेंट दिता. गोंयांत मागीर जो लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन जाता, जो आमचो पीस जो आसा तो पीस पिड्यार जाता. सो अशे खुबशे प्रयत्न हे करूंक सोदता अशें तरी म्हाका दिसता. पोस्ट घातलो सो तेजेर कितें म्हणटा? पळय कशें आसा, आतां खूब जाण खूब कितें कितें म्हणटा. हांव तेजेर तुमकां रिएक्शन दिवंक शकना, कित्याक प्रत्येक जाणांचे कितें कितें आपणाचे पर्सनल हेजेर आसा. थँक्यू जालें पुरो थँक्यू. पळय, हांव एक सांगता, कॉम्युनल हेट्रेड कोण कोण करता म्हणटा पळय, हे जे आसा ते पार्टीचे हितून बसना आनी पार्टीचे आमच्या जो कॉन्स्टिट्यूशन आसा तितूनय बसना. आतां फॉर एक्झाम्पल तुमी आतां एक प्रश्न करता, आतां पार्टीचे मेंबरूच ना जाल्यार तेजेर आमकां प्रश्न आसा कित्याक? थँक्यू सगळे बरें आसा, सगळे कूल आसा. थँक्यू. हय, सगळे बरें आसा म्हटलें मरे तुमकां. थँक्यू.